Pujante Antanila Somme Sotna Sarpatuti Kaputiti Padiga Asiyam Sarvarum Pai Sasna Sovishil Sarves Porata Kalavai Ani Nidra Indar Prakas No more like this, I'm so
ದೈವಿಕ ಗುರುತಿಸಿ. आमच्या भक्त्यांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या भक्त्यांच्या परिकपणापासून, आमच्या आणि सगळ्या संसाराच्या भक्त्यांच्या परिकपणापासून, आमच्या आणि सगळ्या संसाराच्या परिकपणापासून, आमच्या आणि सगळ्या संसाराच्या आमच्या सगळ्या संसाराची कापड, आमची आणि सगळ्या संसाराची कापड, आमच्या आणि सगळ्या संसाराची कापड, आमची आणि सगळ्या संसाराची कापड, आमच्या आणि सगळ्या संसाराची कापड, Thank you.
Bye.
Thank you.
Thank you.
Changes.
Prakash,
Amen.
de professor do programa é voltar para o deputado. Eu faço aqui já, porque não foi já, porque era a Zampa, eu tenho que te salgar, já está a ter sido, mas era a Zampa. Eu sou o professor da Zampa, e eu tenho que ir a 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 Zampa. Thank you.
Chancellor of Honor, Dr. Jeppu Bappal, from the Chancellor of the Student Regulator for the new form. Amen.
आचियानी सगळ्या संसाराची काकुता येशूचा पती कष्टाचा पाशा महारेपा आचियानी सगळ्या संसाराची काकुता येशूचा पती कष्टाचा पाशावा मालिका आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुता जेजूचा कठीण कष्टाचा पाशावा मालिका आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुता जेजूचा कठीण कष्टाचा पाशावा मालिका Thank you.
Papaji, Putajani, Kobi, Tretchi, Navi, Amen, service for Tumja, Sore, Aso, Gale, Mama Penino, Givita, Sodatare, Sodasna, service for Dev, Ria, Jambavakan, Jasadevana, Givita, Jain, Dene, Dun, Yasum Sarante, Sarani, Sova, Sanjay, Givita, Dene, Dun, Taka. विविध देणे आणि बदले आणि आशीर्वादित केले आणि त्या दिसा संसाराक हा देव समागम आणि तशें या संसारे जिवीताचे पैण संपोवन आपणास शेन ताका पाटी ताणे आपयला या भावाक आज आम्ही अंतिम विदाय पाठयता आणि त्याच्या संसारे जिवीताच्या अंतिम पैणाक ताका आमी संगत दिवनो ताका आदेव समागम सर्गींच्या बापाक तसोच मो आमी समर्पण दिवनो कृष्णसो विशेव ताका आमी म्हणत आसतना आमच्या मावाचे जिवेत देवाक मोगाचे जावन दी म्हण आमी मागया शेंस ह्या कालीक मरणाक लागून दुखेस्त सात त्या कुटुंबांच्या सर्व सन्याक सर्वेस्पर देव बुजावण दिवंक धैर्य दिवंक आनी गठाय दिवंक आनी बरोबर शान तांचे जिवीत बांदून हाडूंको तोस तांकां आदार दिव म्हणून आमी मागया सम्यानस ताच्या उतरांनी सांगला तुमी म्हजे सशेन येया हांव तुमकां सवकासाय दिता आनी आज आमी ह्या कुटुंबाक त्या सुम्याक समर्पण दिवया सुम्यांचेर विश्वास दवर तांचे जिवीत तांणी बांदून हाडूंक तोस सुमी तांकां हो करून दी आनी ह्या दुखाच्या वेळार तांकां बुजावण दिवन दी म्हणून आमी मागया परा पवित्र बापा सर्व पदवेदार आणि स्वस्नांच्या देवा आम्ही तुका सरपडून प्रार्थिता तुझ्या साकराव क्लॉडी रोचेचो आत्म या संसार सुरक्षित वसो आणि भक्तांच्या निवासांत आणि अब्राहमाक आणि तुझे संततीक बसयलेल्या भाग्य प्रकाशांत तो आसू तुझ्या आत्म्याक कसलेच नष्ट जायना जाव मगार वरतो तो पुनर्जीवनपण असं आणि इनाम दिवस दीस उदेतना ताका तुझ्या भक्ता बराबर पुनर्जिवंत कर तुझे अपराध आणि पातका मगस आणि तो तुझे सवय अमर जिवीत आणि सस्नांचे राज जोडो क्रिस्ता आमच्या सुमिया वरवे आमेन. प्रार्थना काकतीच्या बापा सर्व बुजावणीच्या देवा तो सस्नीक मोगान आमचे जतन करता आणि मरणासो काळोख जिवीताच्या उजवाडांत बदलताय दुकान सुस्कारतल्या तुझ्या साकरांचेर तुझी दिश्ट घाल म्हण आमी कल्तेपणी प्रार्थिता सर्वेस्परा जातो आमचो आसरो आणि बळ आणि ह्या दुखाच्या काळोखांनी वेळा पतावन तुझ्या मुखा मळाच्या उजवाडाक आनी शांतीक आमकां उबार तुझ्या पुतान आमच्या सुम्यान आपण मरून आमच्या मरणाचो नाश केलो आणि पुनर्जिवंत जावन नवे जिवीत आमकां दिले आम्ही तची सशी दवाशी कर आनी ह्या विनाशी जिविता उपरांत आमच्या दोळ्यांतली सर्व दुखां पुसून वेतली थंय आमच्या भावा भयणी कडेन आमकां एकवटाय क्रिस्ता आमच्या सुमिया वरवे सर्वेश्वर प्रकाश ताजे
Sărgar azi duce să vin cu astolor. Sărgar azi duce să vin cu astolor. Sărgar azi duce să vin cu astolor. Sărgar azi duce să vin astolo.
Majamo gacha bawa no ni bai ni no. Am so bau Claudy Roche. Tachi nirjiv kudang saram chamo de asa. Tachi bawari ami anga sao. Pada mogan anabe manan. Tacha atmya ke shanti makcha katir. Deva jahatant taka beton diuncha katir. Antishans dukest tja kutmak bozoncha katir. Devan taka satarani sovar sanche auk dille. Anite auk tane devacha khushe kal. Boryataran borenkan tane kirchille. Deva somog tashans pela somogani pela chi seva tacha jinyan burpur disonya tali. Borengela taka dev sasan vishav diundi pranami deva kade tacha pasot magya tacha patkanchi tacha askad gayachi to kakult kurundi ani sasan jivit dev taka diundi pranami magya. Tacha dukes putinik Victoria tacha dogambur yang Nishanth ani Smitha antancha kutma chang ami buzaitau maran vegla sarhadda dukhadta ye swabhavik antashans tankai te gadla andekono dukan dyasat punami bavarti devacha somyacha utrancher ami patyonu amcha bavarta parmane mornacho artha mi samjoya mornu akher nai marna yeka या जिन्ये ताऊन अनेका जिन्ये ची उत्तरण उत्तरण अल्तोडी तन पल्तोडी मुंटावा में तशे अल्तोडी असुलो तो अता पल्तोडी गेला देवा सर्शिन गेला अंगा मुन्शा संगता असुलो अन तो देवा सर्शिना सामुले आमी समजोन गेवनो रियकले हम का तशेंस गड़तेले ते आमी समजोन कान गया देव आमच्या बाबाक तजा गोपान घेऊन दी ससन विषव दिवन दी आणि तशेंच दुखेस तजा कुटुंबाक हे दूख सोसूंक तांकां धैर्य बळ दिवन दी म्हणून ह्या मिसाच्या वेळार आमी प्रत्येक तरान मागया. प्रार्थुया सर्पद्वेदरा देवा आमच्या मोगाळ बापा तुझो पूत मेलो आणि मरणांतलो पुनर्जीवन झालो म्हण बावर्तन आमी वळखून घेता. ताचे सवें मरण गेल्ल्या क्लॉडी आमच्या बाबाक ताचे वरवीं संतोशान पुनर्जीवन जावंक फावो कर म्हण आमी तुजे लागीं मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणा. सांपावलून रोमागारांक बरयिल्ल्या पत्रांतलें वासप. भावां भयणीनो, आमचे मदलो कोणूच आपणा खातीर म्हणजी येना वा आपणा खातीर म्हूण मोराना. आमी जियेतां जाल्यार तें सोम्या खातीर, आमी मोरतां जाल्यार तेंय सोम्या खातीर. तशें आसता जियेल्यारी मेल्यारी आमी सोम्याचींच, कित्याक जिवंत आसलेल्यांचो आनी मेल्ल्यांचो आपूण सोमी जायजे म्हूण क्रिस्त मेलो आनी जिवंत उठलो. आमकां सोमेस्तांक देवाचे नीती सद्रे हुजीर जडतेक रावंक आसतले. पवित्र पुस्तकींच बरोवन आसा अशें म्हणटा सर्वेस्पर, हांव जिवंत देव हरएकलो म्हजे हुजीर दिंब्यांनी सरपडतलो आनी हरएकलो आपलो ताळो उबारन देवाक वाकणतलो. तर आमी हरएकल्यान देवाक आपआपलें लेख दिवचें पडतलें. देवाचें उतार हें.
जीवंताच्या गावान सोम्या हो जिहाव सलतोलो जीवंताच्या गावान सोम्या हो जिहाव सलतोलो सर्वेश्वराच्या मोगान बोरला मुझे काळी कित्याक ताणे आयकून घेतली मुझी विनवणी हांवें ताका उलो मारलेल्या त्या वेळार ताणे आपले कान मुजेशी परतीले जिवंताच्या गावात सोम्या मुजी हांव सलतलो मोर्नाच्या पासांनी म्हाका वेडो घालो पातळाचो आकन मुजेर आयलो कंदी दुकान हांव बुडलो दवळ सर्वेश्वराचे नांव काडले सर्वेश्वरा मुज्या देवा म्हाका निवार म्हणून मागले जिवंताच्या गावा सोम्या हुजी हांव सलतलो जिवंताच्या गावान सोम्या हुजी हांव सलतलो सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं सुवा परमानेचे जो क्रिस्ताचे सुवार्ता जिजूक पळोवन मारतान म्हळे सोमिया तूं हांगा आसुल्लो जाल्यार म्हजो भाव मोरसो नातलो पूण आतां जाल्यार देवा लागचें तुवें मागिल्लें सगळें देव तुका दितलो म्हण हांव सना जिजून तिका म्हळे तुजो भाव जिवंत उरतलो मारता म्हणली तो निमाण्या दिसा पुनर्जिवंतपणा वेळार जिवंत उरतलो म्हूण हांव सना जिजून तिका सांगलें हांवूच पुनर्जिवंतपणांनी जीव जो कोण म्हाका सतमनता तो मरत जाल्यार जियेतलो जो कोण जिवंत आसा आनी म्हाका सतमनता तो सस्नाक मरसो ना हें तूं सतमनताय तिणें साप दिली वय सोमिया संवसारांत येवंसो आसलो तो क्रिस्त देवासो पूत तुंसो म्हणून हांव सतमनता देवाचे उतर हे क्रिस्त तई म्हज्या मोगाच्या भावन आनी भयणीनो क्लॉड आमच्या बाबाच्या मरणांतय आमी सोमेस्त दुखेस्त जाल्यांव आनी ह्या देव टेंपलांत ह्या बलिदानांक सांगाता संपल्यांव आमी सांगाता मेळोवंक हें दुखाचें घडीत मात्र कारण न्हय बगार आमच्या बवार्थांत आमी हांगासर एक जाल्यांव सबार संगती आमच्या मनशा राजावाक समजनान तसल्यो बवार्था मुखांत्र आमी समजोवंक प्रयत्न करतां आज राजाव घेवन आमी हें घडीत चिंतपाक आमी दिलें तर जाल्यार खंडीत जावन जाप आमकां मेळची ना तरी पूण बवार्थाच्या दिश्टीन आमी हें मरण देखता तेन्ना आमकां खंडीत हाचो अर्थ समजता आमच्या जिवितांत येवचे निघंट घडिता पैकी मरण एक आनी आमच्या क्रिस्ती बवार्थांत आमी मरण जिवीत
पुनर्जीवनपणू यो संगती उलयता नही केवल आमकां त्यो समाधान दितात बगार त्यो संगती सत जावन आसात आनी केदळा ही मोर्नाची वास्तविकता आमचे मुखार आसा तो बळो थंयसर एका रितीचो वेगळा सर आसा संवसारी चिंतपान समी पळोवचे तर थंयसर दूख आसा आनी त्या मनशा लागीं आमी उलयना आनी त्या मनशा लागीं संबंद आमकां आतां येदोळ दवरले परी दवरूंक जावचें ना असलें दूख आमकां खंडीत भोगता तरी पुनो आमच्या बाबर्ताच्या दिश्टीन आमी पळयलें तर जाल्यार खंडीत जावन आमचो भाव त्या राजाक आमी वसोंक आशेतांव त्या राजाक देवाच्या हातांत शाबिता सांबळ्ळें चिंतप आमकां उपजत आसतना खंडीत जावन आमकां एका रितीचें समाधान भोगता. देवान संवसाराचो मोग केलो आनी पातकातावन सोडोवच्याक ताणें एक येवजण घाली आनी आमकां समेस्तांक कळीत आसा मरण देवान रचिल्लें न्ही बगार मनशान देवा विरोध वचून आपणायिल्लें आनी हें मरण नास करच्या खातीर देवान येवजण घाल्ली आनी त्या प्रकार आपणाच्या एकल्याच पुताक ह्या संवसाराक धाडून ताणें येवजण पूर्ण केल्ली आनी संवसाराक आयिल्लो जेसू बापाच्या कुशे काल्तीमान घालन कश्टांचें मरण सोंसता आनी आम मरणाचेर जैत व्हरता आनी आमच्या मरणाची तो जामिनी जाला तो पयलो जिवंत सावनो आमी एक दीस जिवंत उरतल्या म्हणलो बरवसो आमकां समेस्तांक दिला. देखून हर एकल्याक आमकां जिजून पवित्र पुनर्जिवनपणांतय विश्वास दवरूंक आपोवणें दिला मात्र न्हय आपुणूच जिवंत सावनो ताणें आमकां एक साक्ष दिल्ली आसा. देखून आमी पवित्र स्नानांत क्रिस्तांतय एकवटतांव आमचो भावी पवित्र स्नानांत क्रिस्तांतय एकवटलो तो आनी आज मरणाच्या दिसा आमी बापाची सभार गुरतो तो क्रिस्तांतय एक जावन आसा म्हणल्याचो संकेत आमी ती कूड घरांतावन हाडच्या पयलें पवित्र उदक शेणावन पवित्र स्नानांत त्या पवित्र उदकान ताका न्हाणयल्लो ह्या पवित्र उदकान ताका पवित्र केल्लो तो गुर्त सावन आमी वापरलें. फोंडाक व्हरत आसतना फोंडा सरशीन व्हरत आसतना ताच्या आंगाचेर आमी दोबें लुगट घालतांव संकेत तूं क्रिस्ताक न्हेसलाय म्हणून पवित्र स्नानान दीस त्या दीस ताका सांगिल्लें आनी हर एका मरणाच्या मिसा वेळार आमी दिपासकाची वात पेटयतां संकेत क्रिस्त जिवंत आसा जिवंत क्रिस्ताचो संकेत ह्यो तिनी संगती आमकां आमचो भाव जेजूच्या मरणांत एक सल्लो तो जेजूच्या पवित्र स्नानांत एक सल्लो जिनयेंत एक सल्लो आतां तो मरणांत एक सल्ला म्हणलें विश्वास आमचे थंय घट करता. देखून क्रिस्तान मरणाचेर जैत व्हरून आमकां समेस्तांक एक बरवसो दिल्लो आसता आमकां मरण फूड करूंक धैरान फूड करयेत आमचे लागीं आमच्या कुटुंबांनी जावं पुरो आमच्या संबंदांत ह्या आमच्या शेजारांनी मरण जाता आसतना आमी धैरान तें फूड करतांव आनी म्हणटांव क्रिस्त जिवन जाला आनी क्रिस्त मरणाचेर जैते वन जाला. आमचो भाव क्रिस्त थंय पवित्र स्नान घेतिल्लो तो क्रिस्त थंय जियेल्लो तो क्रिस्त थंय मरण पावला आनी क्रिस्त सांगता तो जियेतलो म्हणलो आमचो समेस्तांचो विश्वास. हर एकल्याक जिनयेचो अध्यायाचो अकरेचो अकरेचें पान मरण म्हणून सांगतात पूण आमकां क्रिस्तांवांक तशें न्हय जिवीत मरण पुनर्जिवनपण आनी सस्नाचें जिवीत आमचे आमचो समेस्तांचो भावार्थ आनी ह्या भावार्थांत आमचो भाव जियेल्लो खंडीत जावन ह्या संवसारीन जियेत आसतना त्या विश्वासान तो जियेल्लो देखूनच ताच्या घरा वेत आसतना हर एक पावटी कितलो वेळ जाल्यार तो करशितलो आनी जायते पावटी बरेंकरान उलयतलो आनी जायतो वेळ आमच्या सांगाता करशिल्लो ताणें म्हाका खंडीत जावन उगडास आसा आनी ह्याच बरवशान खंयसर कोणी ताचे लागीं संबंद दवरूंक तिके पयस सरल्यारय तांच्या घरा वचून सयत तो मेळोवंक प्रयत्न करतलो म्हणजे ह्या भक्तांच्या एक तरा खातीर आमच्या बाबान जायते ह्या संवसारान जियेत आसतना प्रयत्न केल्लें आसा. देखून आज ताणें कितें ह्या संवसारी आशिल्लें तें सस्नाचें जिवीत तो तसो समी ताका फावो करून दी आपल्या रासांत तो वेंगू दी म्हणून आमी ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागया आमेन. दय करूं पी रवा आमच्या बाबाक देवान ताच्या सरशीन आपयलां देखून ताका आमी देवाच्या अधीन उपसून दिवंक हांगासर आसा ताका देव सासान विशव दिवं दी सर ताच्या पातकांचें बॉक्सांनी ताका दिवं दी ताचें तें काकूळ दाखोवं दी म्हणून आमी प्रत्येक जाण ताच्या पसत मागया.
तुमची जवाब बापा आमचे मागणे ऐक बापा आमचे मागणे ऐक मोगाळा बापा पवित सभ्या मुखेल्यांनी जीवन क्रिस्तान जोड दिल्ल्या सस्नीक जिविताचेर विश्वास दवरून तांच्या दबेन दिल्ल्या भावार्थ्यांक सस्नीक जिविताची वाट दाखोवंक कृपा दी म्हूण मागता बापा आमचे मागणे ऐक देवा दिन जाल्ल्या आमच्या फिरगस कुटुंबाच्या संध्यांक तुझ्या पुताच्या सर्गींच्या शाश्वत जेवणांत वांटेली कर म्हूण मागता देवा दिन आमचो भाऊ क्लॉडी रॉचाक ताणें आशिल्लें सर्गींचे शाश्वत अमर जिवीत लाभय म्हूण मागता बापा आमचे मागणे ऐक देवा दिन जाल्ल्या आमच्या भावाच्या कुटुंबाच्या संध्यांनी ह्या तांच्या दुखाच्या वेळार देवाचेर विश्वास दवरून भावार्थान जिवंक तांकां आत्मीक बळ लाभय म्हूण मागता बापा आमचे मागणे ऐक विविध पिडे शिडेक संकश्टाक ओळख जावन मरणाच्या तनेर असलेल्या बऱ्या मरणाची कृपा लाभय म्हूण मागता हांव जियेल्यारी सोम्या खातीर मेल्यारी सोम्या खातीर म्हळ्ळ्या ह्या साम पावलाची देख घेवन आमचे जिवीत बऱ्या उतऱ्या करण्यांनी जियोंक आदार आमकां समेस्तांक फावो कर म्हूण मागता बोमोगळा बापा ही आमची मागणी आमच्या बाबा खातीर भेटयल्ली तूं देयेन मानून घे आमच्या बाबाक 70 वर्सांची जिणी तुवें फावो केली आनी त्या जिणेंत ताणें जायतें बरें आदारन जायत्यांक मस्तू कुमो करन ताणें ती जिणी बरी करन करचेल्या स्वताच्या बऱ्या कामां खातीर बऱ्या करण्या खातीर ताका तूं तुजे थंय आपय आनी तुज्या घरांत ताका तूं जागो दी स्वताच्या पातकांचें भक्षणें दी आनी अशें कितें तुवें आमकां बासायलाय तें सासणाचें सूख ताका फावो कर दुखेस्ताच्या कुटुंबांक तें दूख कुशेन सोसूंक भावार्थान तें स्विकार करूंक तांकां कृपा आदार दी हें मागणें आमी तुका भेटयता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं म्हज्या भावां भयणीनो म्हज्या आनी तुमचें हें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं दी म्हूण मागात सर्वेस्परा आमच्या कणवळ्या बापा तुज्या साकरा क्लॉडीचे सडवणे पसत आमी तुका हें बलिदान समर्पिता जेजूक आपलो सडवणदार म्हूण ताणें ह्या संवसारांत मानून घेतलो तर तो ताका दयाळ म्हूण सुबेदार कसो आतां मेळ्ळो म्हूण नम्रतायेन आमी तुज्या लागीं मागता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नावी सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पर
सर्वेस पोरा काम चा देवाक दिन वासुया सर्वेस परा पवित्र बापा सर्व पद वेदरानी सासना चा देवा सर्व काली आनी सर्व थई जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो वो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो मोर्नांतलो जिवंत जाल्ल्या जेजू वरवीं आमकांय भागी पुनर्जिविताचो बरवोसो उदेलो मरण कोणाकच चुकना म्हूण आमकां दूख भोगता तरी अमर जिविताची बसावणी आमकां बुजावण दिता सर्वेस्परा तुज्या बावार्थ्यांचें जिवीत सराना तें बदलता हें संवसारांतलें बिडार मोडोन वेता आनी सरगार सासनाचो निवास तयार जाता देखून आतां देव तुता बराबर आनी सर्गींच्या सर्व दळबारां सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायतां बापा करोस तूं पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागतांव जावन ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंकू वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें वो तुमी समेस्त घेयात आनी कयात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची त्याच परी जवान रतस ताणें खाल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची खाल्स नव्या आनी सासनीक कराराचें हें रगात पदकांचें बोक्साणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हे म्हज्या उडासाक करा बावर्ताचो गुट पर गटूया Yeah.
बापा जेजूचा मरणाचो आणि पुनर्जीवनपणाचो आम्ही भक्तीपणी उडास करता आणि वो जिवितासो उंडो आणि सडवणाची काल्स तुका समर्पिता तुझे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचतांव आनी जेजूची कूड आनी रगा चवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागतांव. सर्वेस्परा आकेप्री तुमचेर विस्तारले तुजे पवी सभे सोबोगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भागेवन बापा, पीटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. सर्वेस्परा तुज्या साकरा क्लॉडी रॉचीची काकूत कर. ताका ह्या संवसारांतलो तुवें आपोवन वेलोय. जसो पोवीस नाना वरवीं जेजू बराबर तो मरण पावलो तसोच तो ताचे बराबर पुनर्जीवन जावं. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्ल्यांत त्या आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतेन मेल्ले सुमेस्तांक तुजे परजळीक मुखमोल पळोवंक फावो कर. हांगासर जमा जाल्ल्या आमी सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. हांव कार मरये देवाचे माये संगती भाग्यवंत जुजे मरयेचो पोती भाग्यवंत दम दुता भाग्यवंत रिता आनी सहल काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्तच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एक कोणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सडवणदाराची आज्ञा आमी मनान दवरन ताणें शिकयलेले मागणे आतां म्हणून बापाक उलो मारया. आमच्या बापा श्रीच्या केला पवी जावं ये राधम काय उसर्गा जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दुपटो राजा आजमकां दी आनी आमी आमचे सुकल्या मुशिकाव ते आमची पात्रां मुगस आनी आमकां ताळे नाका पुणू. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सर्वणदारा जेजू क्रिस्ताचें येणे बरवशान अत्रेक तेलांक आमकां तुजे उदार काकुळटीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सुमे जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावटाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एक कोटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. सुम्याची शांती सदंकाल तुमचे सोवे आसो. बाबा भयणीनो एकामेकाक शांती दिया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकडूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकडूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दे. पळया वो जिवंत क्रिस्त आमचो सोमी ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्ली सर्व सुभागी म्हाका पवना.
प्रार्थुया प्रीतिवान बापा या आमच्या संसाराच्या पैणा वेळार तुझ्या पुताचे मांस आनी रगत आमच्या वाटेचे जेवण जावंक तुवें दिले तर ह्या पवित्र जेवणान तुवें पोसलेल्या आमच्या बाबा क्लॉडीक सासणाच्या जेवणाक आतां बसय म्हूण आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नांव बी मेल्ले कुडीक मातयेक लावचो कायदो बावरत्यांचे चाली प्रमाणे आमी पाळटना दर्या देवाक दिन विश्वासान आमी प्रार्थुया या आमच्या बाबाची क्लॉडीची आमी मातयेक लायता ती विनाशी कूड सर्वेस्पर भक्तांच्या वर्गांत पुनर्जीवनपणान ताका अविनाशी करूं आनी ताचो आत्मो भगवंताच्या जम्यांत मेळोवं अशा मोरणाच्या जाळांतलो आनी पातकांच्या पासांतलो सुटोन बापा लागीं राजी जावन बोऱ्या गवळ्याच्या खांदार सासनीक रायाच्या परिवारांत निरंतरी वैभव आनी भाग्यवंतांचो सांगात ताका फावो जावं बसात मगाळ बाबा भयणी नो आमचो भाव क्लॉडी रॉच काशिया सारिताक समर्पीत ह्या फर्गज कुटुंबाचो सांदो जावनो 70 वर्सां आपलें बावार्थी जिवीत ह्या फर्गज कुटुंबांत जियोनो एक काजारी कुटुंबाचो वडील जावन भुरग्यांक बावार्थाचें देणें दिवन वाड्यांत तशेंच फर्गजेंत बावार्थाक साक्ष जाल्लो कालच्या दिसा सकाळीं देवान ताका आपयलो आपणा सरशीन आनी सर्वस्पराच्या आपोवण्याक पावलो देवनो काल संवसाराक ताणें आदेवस मागला आनी आज ताचे संवसारी जिवीताचें हें अंतीम पैण आनी ह्या पैणांत आमी सकाळीं ताका संगात दिवच्याक आनी अंतीम विदाय पाठोवच्याक आनी तशेंच तसो आत्मो बापाक भेटोवन दिवंक आमी हांगासर आसा हे दोळो समिसाचें बलिदान भेटोवन ताच्या आत्म्या बसोत आनी कुटुंबा बसोत आमी मागलें सगळ्या फिरगज कुटुंबांच्या नांवान हांव ताका सस्नसो विशय मागतां तशेंच दुखेस्त कुटुंबांच्या सर्व सन्याक हांव बुजावण पाठयतां आनी सर्वेस्पर देव सुम्य जेजू क्रिस्त मुखांतर तो सर्व बुजावणेचो देव तांकांय मुजावण दिवन दी धैर्य दिवन दी घटाय दिवन दी आनी बरवशान मुखार वसोंक आदार जावन दी म्हणून हांव मागतां ह्या संदर्भाचेर आयच्या दिसा हांगासर ह्या मिसाच्या बलिदानाक हजर जावन प्रधान याजक जावन मिसाचें बलिदान मिटयलां आमचे निवृत्त गवळी बाप अदीक मनादीक लुईस पावल सोज ह्या फिरगजीचे आदले विघार ते तांकां कुटुंबांच्या नांवान आनी फिरगज कुटुंबांच्या नांवान तांचो उपकार भोंवडता तांकां देव बरें करूं म्हणटा तशेंच आयच्या दिसाचो प्रसंग दिला राबो डेन्झल बिंदुरांत वस्ती करता आनी मिसायबाच्या घरा आमच्या ट्रायब्युनल सोंग जज जावन थंयसर आपलो वावर करता कुटुंबांक सयरो तसोय हांव उपकार भोंवडतां त्या बराबर हांगासर आयिल्लें फादर जॉन वास आनी तशेंच फादर चार्ल्स मेनेजस आनी तशेंच फादर मेंडोन्सा हे कुटुंबांच्या मोगान आमच्या भावाक अदेवस मागोंक ताच्या आत्म्या बसत मागोंक हांगासर येवन हे मिसाचें बलिदान तांणी मिटयलां तांचो हांव उपकार भोंवडतां तांकां देव बरें करूं म्हणटा ह्या आमच्या भावाच्या आत्म्याक शांती मागोवन हप्त्याचे मीस ब्रेस्तारा दीस सकाळीं 7:30 वरांचेर हांगासर यास कोपेलान दवरलां दुखेस्त कुटुंबांच्या आनी तुमकां सर्वांक आपोवणें दिलां आतां दुखेस्त कुटुंबांक मुजावण पटोवच्याक तशेंच आमच्या भावाक अंतीम नमान पटोवन श्रद्धांजली अर्पणच्याक मुखार येता मानेस्त विन्सेंट मेंडोन्सा
आयसो तीस जर देवान ताका फावो केल्लो तर ताच्या घरांत आज संतोषाचें वातावरण रास करतें हें म्हजें चिंता. कित्याक म्हळ्यार आज ताच्या जल्माचो दीस. पूण देवाची मांडावळ विचित्र आनी विशेश. मनशाच्या चिंतपाक आनी देवाच्या चिंतपाक आसचो फरक थंयसर कळोवन येता. काल सप्टेंबराची 17 तारीख दीस आयतार. दिसाची सुरवात जाताली मात्र पावसा रुपान पृथ्वी दुकांगळयताली. सुकण्याचो आवाज नातलो तरी फांतें जावन येतालें मात्र. माहेत लाभल्या प्रकार फत्याफराची वरां पांच जातीत. रोचा गेल्या कुटुंबांत जगल्यान असो अणभव. पृथ्वी बैलान रडतना रोचा गेल्या कुटुंबाच्या सान्यांच्या दोळ्यांनी वेगळ्या सारांची दुकां गळून गेली. दुकाळ घडीत विस्तारली. कुटुंबांत मोगासो, शेजाऱ्यांक वळखीसो, इश्टांक लक्षिलो, संगात्यांक शांत स्वभाव असो, हस्त्या मुखामळासो, साद्या उलोवण्यासो, गूंड चिंतपासो, माया मोगासो, देवभिरांतीसो, बोळ्या काळजासो, शिपाय तो शिस्तेसो, गरजेवंतांक पावसो, कुमकेसो हात दिवचो, दुर्बळ्यांत इंबिरमत पावचो, शिदा उतरांचो, बऱ्याक प्रोत्साहन दिवचो, वायटाक खंडन करचो, नितळ म्हण असो, मोवाळ काळजासो. मानेस्त क्लॉडी प्रिया आर्थर रॉच हाणें ह्या संवसाराक आदिवस मागल्लो. आज आमी ताका उल्लास जाय आशिल्ले, पूण आमा सर्वांक दुखाचो दीस जावन बदलून गेलो. ताका आमी आज आदिवस मागोवंक आयल्या. आदिवसो ससनासो आनी तो आमकां मेळना. आमचे लागीं तो उलयना, आमच्या दिश्टीक पडना तसो उडास मात्र. ताचे दोळे दंपल्यात, तोंड बंद जालां, तो निर्जीव जाला. कुटुंबाच्या सांद्यांनी दोळ्यांनी दुकान झरी वाळोवंक लागल्यात. 1947 इसवी सप्टेंबराची 18 तारीख ह्या सोबीत संवसार असो उस्वास ताका मेळिल्लो. उजवाड ताणें पळयल्लो आनी आज तसो उस्वास रावला. ताच्या जिनयेक काळोख पडला. ताच्या 70 आनी 100 वर्सांच्या पैनाक बंदड पडल्या. देवादीन लुसिया कॅथरीन फेर्नांडीस आनी देवादीन अँटोनियस संतान रॉच ह्या देवोत कुट जोड्याक निमाणो जावणो क्लॉडिया ब जल्म घेता. 13 जाणां भुरग्यांचें व्हड कुटुंब तरी ताचें नंबर 13वें. ताचे फुडलीं 12 जाणां भावंडां. तवळी हें कुटुंब रुजाय फिरगजीच्या व्याप्तीर बोळारांत वस्ती करतालें. ह्या 13 जाणां पैकी मालगडी भयण रोजी मानेस्तीन रोजी आनी थेग भाऊ मलगडे भाऊ रिचर्ड रेमंड आनी विन्सेंट आज हांगासर आसात. दोगां भयणी आनी सो भाऊ येदोळस अंतरल्यात आनी तांची वाडदर्न आज क्लॉडिया ब आपल्या जिवेताचें पैन मुंदरून करून गेला. ताचें चरित्र आमी पळयलें तर 1960 आनी 1964 इसवेंत काश्या हायस्कुलांत ताची 10वी शिकप संपयता आसतना त्या वेळार तो इस्कलाचो विद्यार्थी संघाचो अध्यक्ष जावनी सेवा दिवन आसलो. 1960 आनी 1968 इसवेंत एलोशेस कॉलेजींत हांव BSc पदवी शिकप तो संपयता. 1970 आनी 1973 इसवेंत सुरात कालच्या तो वळ KRSC म्हणटाले कर्नाटका रिजनल इंजिनियरींग कॉलेज इलेक्ट्रिकल इंजिनियरिंगांत BSc न जोडतना 2 वर्सांनी 2 पावटी रँक आपणायली किर्त ताका एक धक्को जावन उरता. 1970 आनी 1974 इसवेच्या मे 27 तारखेर KEB कर्नाटका इलेक्ट्रिसिटी बोर्डांत
इलेक्ट्रिकल इंजिनियर जावन वावराक भरती जाता बऱ्या हुद्यार आसून प्रामाणीकपणी तो वावरता. 1970 आनी 7 जनवरीची 2 कासियाच्या आण्णा विक्टोरिया डिसोजा लागीं लग्नांत 1 आनी ह्या जोड्याक देवान दिल्लीं भुरगीं बाळां दोगां जाणां निशांत मार्टीन आनी स्मिता लुसी. 2004 स्मिताक संतोष लागीं लग्न जाता आनी तांकां दोगां भुरगीं समित सावियो आनी सारा आंजेला. 2006 निशांताचें लग्न रिटा स्मिथा डिसोजा लागीं जाता रेहान डॉमिनीक आनी झेन डेनियल दोगां भुरगीं तांकां. अशें दोगां भुरगीं बाळां सोगा नात्रां जावय आनी सुनू आपले पत्य न्हेसंगी संतुश्टी कुटाम क्लॉडियाबाचें जावन आसलें. सुमार 31 केईबेंत निस्वार्थ वावर करून 2005 सप्टेंबर 30 आपल्या वावरा तळातावणो निवृत्त जाल्लो क्लॉडियाब सार्थक निवृत्त जिवीत सरनासल्लो. सबार वर्सा दिन तावणो म्हाका ताचे आनी ताच्या कुटुंबाची वळख आनी जळख जाल्ली. क्लॉडियाबाक काश्यान मात्र न्हय हेरा कडेन जायते इश्ट आशिल्ले मित्र आशिल्ले. आज तांतले थोडे आसात थोडे अंतरल्यात. काश्यांत 1960 आनी 1973 1970 आनी 1975 आवदेंत ताचें तरणाटपणाचें जिवीत तवळो YCW म्हणलो संघ काश्या फिरगजेंत तरणाट्यांचो आशिल्लो. फिरगजेच्या हरेका चटवटिकेनी तसो पात्र क्रियाळांनी भरपूर जावन आशिल्लो. ताच्या जायत्या इश्टांनी म्हजे कडेन सांगिल्लें आसा जायत्या तरणाट्यांक तो एक मार्गदर्शन जावन जनवयेची भूतबाळ सांगतलो. जावन तो प्रायण ताचो व्हड ल्हान ताच्या उतरांक कोणी विरोध वसनातिल्ले. ताचे उतार ते मानताले. फिरगजेच्या खेळगड्यांक कलाकारांक सदान केल्ल्यांक सदांच आदार सहकार पाठिंबो स्वार्थविनय ताणें दिल्लो आसा आनी ते इश्ट आतांय ताची काणी सांगतात. म्हाका इतो भेटतना जायते विशय आमी आशार पशार करतले हांव आनी ताचें महत आनी मार्गदर्शन तो आपणाक दितालो. सादें ताचें जिवन आडंबर नातिल्ली जिवन शैली मोवाळ उलोवणें हस्ते मुखामोळ हर एकल्या संगी माया मोगान सोलसो तसो मनोभाव हें सकड ताचें बरें व्यक्तित्व उखलून धरतालें. बऱ्या वस्तूंक कीड लागची वेगीन खंय अशें एक सांगणें कोंकणींत आसा. थोड्या बाकी तशेंच घडलें. थोड्याच म्हयन्या आदीं मारेकार पिडेन ताचेर दाड घाल्ली आनी भिरंतचें पांगरेन ताचेर पडिल्लें. तरी देवाचेर बरवसून धैरान तो आशिल्लो. 15 आदीं ताका भेटतना बारीक कुशालकायेन आमचे लागीं तो उलयलो. आदल्या हप्त्या आदीं आस्पत्रेक दखल जाल्लो तो पाटीं घरा आयलो ना. पूण आज तो आमचे संगी ना म्हणली बेजाराय हर एकल्याक भोगता. मोगाळ विट्टी बाय निशांत स्मिता संतोष आनी स्मिता आनी कुटुंबदारांनो तुमचें दूख आमी समजतां. तें दूख आमच्यान तमोंक जायना. आमी बुजयतां तरी आमची बुजवण तुमकां भावची ना. तसो जागो भरती करूंक देवा शिवाय कोणाचेंच साध्य ना. तसो वेगळो सार शाश्वत दूख दिता खरें तें खंडीत. कित्याक कसो आदार कांबो कोसळिल्लो अणभव तुमकां जाला. ताच्या जिनेन ताणें केल्लें जायतें बरेंपण आसा तें तुमकां बुजवण जावंक पावतलें. ताणें दिल्लो मोग ताणें केल्लो त्याग ताणें घेतिल्ली जतन ताणें दिल्लें मार्गदर्शन आनी ताणें दाखयल्लो माया मोग हें सर्व तसो जागो भरती करूंक खंडी जावन देव तुमकां प्रेरण दितलो.
घरान जावं कुटुंबान जावं समाजान जावं वाड्यान जावं तसो उडास आमार उरतलो. आज तसो उस्वास रावन तो निर्जीव जाला जावंक पुरो. पूण ताचें नांव इतल्या वर्सांनी ताणें दिल्लो सांगात तुमचें दूख उणें करूंक शकतलें. तो तुमचे संगता सदांच आसतलो म्हणलें तुमकांय भोगतलें. ताणें दाखयल्या वाटेन चलतना तो तुमकां दिश्टीक पडटलो. देवा लागचो आदार मागून धरतलो. ताचे रुपणें वा तस्वीर तुमच्या तुमकां झळकतना तसो संगात तुमकां लाभतलो. तुमचें दूख सोसून उरूंक देव तुमकां कृपा दिवं दी आनी तें दूख हळू करूंक तो प्रेरण जावं दी. तुमच्या दुखेस्त काळजाक मरी मांय बुजोवन दिवं दी. ताच्या पावलांनी जर तुमी चलोवन वेतात तिस्स जावंक पावतली तुमी ताका दिवची श्रद्धांजली. हांगासरच्या सर्वांच्या नांवान हांव तुमकां आज हांगासर बुजयतां. आनी देवा दिन जाल्ल्या क्लॉड्याबाक सासणीक विशो मागता. देव ताच्या राजांत ताका स्वागत करून दी आनी सासणाचो संतोश भोगोवंक फावो करून दी म्हणून सर्वांच्या नांवान म्हजें मागणें. सासणाचो विशो दी ताका येसुम्या आनी निरंतर प्रकाशाचेर फगोवन दी समाधानंद स्वात्मा विशय घेवन दी. आमेन. उपकार आठोवची एक दोन उतरां. आज हांगासर क्लॉड्याबाच्या मरणा संदर्भार तांच्या कुटुंबाचें आपणें मानून घेवन हांगासर मिसाचें बलिदान भेटयल्या आमच्या फिरगजीचो आदलो विगार जेजीसीचो निवृत्त गोळी बाप अधिक मानाधीक लुईस पावल सोजो हांचो फिरगज विगार मानाधीक एरिक रास्टा आनी हजार जाल्ल्या सर्व याजकांचो कुटुंबा तर्फेन हांव उपकार बावडटां आनीक देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच गायन मंडळीच्या सर्व सन्यांक वाड्या सुगुरकार आनी प्रतिनिधी वाड्या घरांक सर्व कुटुंबाच्या सन्यांक सयऱ्यां धैऱ्यांक इश्टा मित्रांक कुटुंबा तर्फेन उपकार बावडटा आनी देव बरें करूं म्हणटा. दुखाचो संदेश जावन बुजवण पटयल्या हर एकल्याक तशेंच ताच्या अंतीम पैनाक हजार जाल्ल्या तुमकां सुमेस्तांक आदारशिल्ल्या सुदर्शिल्ल्या हर एकल्याक कुटुंबा तर्फेन उपकार बावडटा आनी देव बरें करूं म्हणटा. ದಿವಂಗತಾ ಕ್ಲಾಡ್ ರಾಚ್ ಇವರ ದುಃಖತಪ್ತ ಕುಟುಂಬದ ಪರವಾಗಿ ಧನ್ಯವಾದಗಳನ್ನು ಸಲ್ಲಿಸಲು ಅಪೇಕ್ಷೆಯನ್ನು ಪಡುತ್ತೇನೆ. ಪ್ರಥಮವಾಗಿ ಅವರಿಗೆ ವಿಶೇಷವಾಗಿ ಶುಶ್ರೂಷೆ ನೀಡಿದಂತಹ ಆರೋಗ್ಯದ ಬಗ್ಗೆ ಕಾಳಜಿ ವಹಿಸಿ ಚಿಕಿತ್ಸೆ ನೀಡಿ ಸಹಕರಿಸಿದ ಡಾಕ್ಟರ್ ವಿಜಿತ್ ಹಾಗೂ ಡಾಕ್ಟರ್ ಜನಾರ್ದನ್ ಕಾಮತ್ ಇವರಿಗೆ ಕುಟುಂಬದ ಪರವಾಗಿ ನಾನು ಹೃತ್ಪೂರ್ವಕ ಕೃತಜ್ಞತೆಗಳನ್ನು ಸಲ್ಲಿಸ್ತೇನೆ. ಅದೇ ರೀತಿ ತಾರಾ ಕ್ಲಿನಿಕ್ ಆಸ್ಪತ್ರೆಯ ದಾದಿಯರಿಗೆ ಸಿಬ್ಬಂದಿ ವರ್ಗದವರಿಗೆ ಕುಟುಂಬದ ಪರವಾಗಿ ಧನ್ಯವಾದಗಳನ್ನು ಅರ್ಪಿಸ್ತೇನೆ. जिवंत जातलो म्हूण आमी तेर भरवोशान पात येता. ह्या विनाशी जिवितात तुज्या साखराक आमच्या बाबाक
सभान जन आनी पर बोलोय पछे तुजा उदार मोनाची आनी क्रिस्त ते भक्तन जाये कोटा की पुना न आदिली तुम्हारा में पाती पास दाओ सर्विस पड़ा हम के प्राप्त तो का पूर्ति मारू के पिता सक्रा सभी की दारा उगन आणि आम्ही असंच अजून असा होते भावत त्यांच्या उत्तराने एकामेका तुझं वंदी शिकत असे ख्रिस्त सोबत पाहून तुझ्या संगता आणि आमच्या भावा बरोबर आम्ही सगळे सदाकाल घेऊ ख्रिस्त आमच्या सोबत आपण नाही करणारही काम कोणी कुडीचेर दिश्ट घालूंक ना जाल्यार कोणाक दिश्ट घालूंक पळोवंक जाय जाल्यार अवकाश आसा पूण मदल्यान येनाकात तुमी सायडींतल्यान येवन मदल्यान भायर वसजय आनी भितर आसल्ल्यांक भायर वसोंक अवकाश करून दिजे कोणी मदल्यान येनाकात तुमी सायडींतल्यान येया आनी मदल्यान वसोंक अवकाश करून दिया हे कर Yeah.
आज भक्तीन निकेपिल्या या तुझ्या घरात क्लॉडीक विसलेल्या संगता सर्गींच्या स्कांत वाटो दी क्रिस्त आमच्या सोम्यावर संतोष Yeah.
Sărgat azi nu ce să-mi vin, tu
आफ्तो नो